गोंय सरकारान फ्रीडम फायटराच्या कांय भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्यो खऱ्यो, पूण बरेच जाण बेकार उरल्यात। ए गॅजेटेड ऑफिसराक सी आनी डी कॅटेगरीचे पोस्ट ऑफर करतात। हे खंयच्या कायद्यात बसता? एक्टिविस्ट शिवाजी शेट्टीन विचारला। फ्रीडम फायटराच्या ओव्हर एज भुरग्यांचे वन टायम सेटलमेंट करचे अशें ताणें मागला। पळयात। मुखालपण घेता आसतना हो प्रश्न सुटावो केल्लो आसा। आयज पर्यंत फ्रीडम फायटरांच्या भुरग्यांचे सुटके झुजारांच्या भुरग्यांचो जो प्रश्न आसलेलो 438 जे भुरगे आसलेले तातूंतल्यान 236 भुरग्यांक जॉब दिल्ले आसा। ताच्याच बरोबर तातूंत आनीक अशे भुरगे आसा, उरिल्ली भुरगीं आसा, हांव 25 म्हणिना पण जायते भुरगीं उरले आनीक तांकां जॉब दिवपाचे आसा। सगळ्यात पयलीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फायटर्स असोसिएशन स्वातंत्र्य सैनीक ज्या हांगा हाजर आसा तांच्या वतीन हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा, तांचे हांव आभार मानता, कारण तांच्यांनी फ्रीडम फायटरच्या भुरग्यांक जॉब दिवन तांकां कामाक लायले। आतां जी उरिल्ली भुरगीं आसा ती म्हटल्यार आमच्या लिस्टा प्रमाणे 97 आसलेलीं आनी 26 भुरगीं जी भुरगीं आसलेली जी अनरजिस्टर्ड आसलेली ती भुरगीं आतां तांच्यांनी सांबाळून घेतल्या, पण तातूंत 25 भुरगीं न्ही तर जायतीं भुरगीं उरल्यात। तातूंतल्यान असो प्रॉब्लेम आसा की जायते जाणांची ओवर एज जाल्या, कोणाची 55 जाल्या, कोणाची 58 जाल्या, कोणाची 60 जाल्या आनी एक भाग आमचो असो आसा की जाची 61 बस सुरू जाला। आतां हांव आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता की हे ओवर एज जे भुरगीं जाल्ले आसा तांचो सुटावो, तांकां जॉब दिवन जावं तांचो वन टायम सेटलमेंट करचें आनी तांकां एक लमसम अमावंट दिवन तांचो प्रश्न जो आसा तो सुटावो करचो अशें हांव सीएमा कडेन मागता। ताज्या उपरांत एक गजाल म्हटल्यार रजिस्ट्रेशन ऑफिशियल गॅजेटान जे पब्लीश जाल्लें आसा 2013-14 ह्या बजेट स्कीम जी आसलेली अधिवेशनाक जी आयिल्ली आनी त्या काळचे मुखेलमंत्री एक्स सीएम तशेंच स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर हांणी फुडारपण घेवन एक स्कीम काडलेली 2013 फ्रीडम फायटरा खातीर भुरग्यां खातीर रजिस्ट्रेशन करपाची। आयज ह्या स्किमी प्रमाणे जे सी एंड डी कॅटेगरीक जे पोस्ट दिल्ले आसा तातूंतल्यान ते म्हणटात सीएमान तशें अधिवेशनाक आतां एसेंब्लीक म्हटलां की 25 भुरगीं उरलीं आसा। सी एंड डी कॅटेगरीचे पोस्टाचे भुरग्यांचे जाले, पण ए एंड बी कॅटेगरी म्हणजे ए गॅजेटेड पोस्ट आनी बी गॅजेटेड पोस्ट हांचे कितें? हांकां जॉब कोण दितलो? होम डिपार्टमेंट CFF सेक्शनाक तुमी वचात, आमी इन्क्वायरी केली तर ते म्हणटा ही जबाबदारी आमची न्ही GPSCची, ते डायरेक्ट थंयसरल्यानसून जॉब दिवपाक घेतात। पण रजिस्ट्रेशन तुमी कॅन्सल कशें करता? फ्रीडम फायटरांचे भुरग्यांचे रजिस्ट्रेशन जे म्हटल्या त्या प्रमाणे ऑफिशियल गॅजेटान पब्लीश जाला त्या प्रमाणे तांच्या बरोबर तांच्यांनी फॉर्म डिक्लेअर केल्लो आहा त्या काळान, हो फॉर्म डिक्लेअर केल्लो आसा त्या काळान। आतां हो फॉर्म डिक्लेअर केल्लो म्हटल्यार नाव होम डिपार्टमेंट CFF सेक्शन आहा तेंच्यांनी कट करप ना जो पर्यंत ताका जॉब दिल्ले वचना। ए गॅजेटेड ऑफिसराचो पोस्ट जो आसा तेका तुमी सी डी कॅटेगरीचो जॉब दिता, ऑफर करता, हे खंयच्या कायद्यान बसता? हे म्हाका अजिबात पटना। हो इश्यू आमी तुमच्या मुखार हाडटा। GPSC आपल्या जे पोस्ट डिक्लेअर जाता ए गॅजेटेड पोस्ट तातूंत डिक्लेअर करता की हां ह्या फॉर्मान असो फॉर्मेट आसा की CFF पोस्टचो इन्क्लूड करता आमी, अमकी वर्स रिलॅक्सेशन आसा, पण ते खंयच भरिना, बेस्ट ते दाखयल्ले वयता, तातूंत जॉब खंयच दिल्ले वचना। आयज सी एंड डी कॅटेगरीचो जो इश्यू हाताळ्ळो आमच्या मुखेलमंत्र्यान, तसोच ए आनी बी कॅटेगरीचो जो इश्यू आसा, जॉबाचो इश्यू आसा, तो हाताळचो।